भाटीकर ट्रस्टा तर्फे हांव ब्लड सेंटर साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हांचे देव बरें करूं म्हणटा की तांणी आमकां सदांच ब्लड डोनेशन कॅम्प घडोवपाक मदत केल्ली आसा. हो उपक्रम आमी 2011 पासून चालू केल्लो आसा आनी हो असोच चालू उरतलो कित्याक रक्ताची भरपूर गरज आसा. आमकां डे टू डे कॉल येता दोतोर ब्लड कार्ड जाय किंवा दोतोर आमकां फ्रेश डोनर जाय. सो हे आमचे उपक्रम चालू उरतले. आमचो फुडलो कॅम्प जागतीक रक्तदान दिवस म्हणजे 14 जुनाक आयतारा आसतलो इन कोलॅबोरेशन विथ GMC ब्लड बँक आनी अशें आमचे कॅम्प चालू उरतले. हांव रिक्वेस्ट करता सगळ्यांक की तुमी सगळ्यांनी ह्या रक्तदानाचो फायदो घेवचो. एवरी मेल डोनर कॅन डोनेट वन्स इन 3 months and every female donor can donate once in 4 months. सो हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की तुमी ह्या उपक्रमाचो फायदो घेवचो. देव बरें करूं. येस. आणि म्हाका मधुबाब आणि डॉक्टर रेबो यांच्यानी दिवली पेटून रीत सर. Good morning. On behalf of Hospicio Blood Center, firstly I would like to thank Bhattikar Charitable Trust for organizing the blood donation camp. What is the requirement of blood? If you go to see every day, we get a rising incidence of accidents, rising incidence of cancer cases, and alarming rise in cardiac cases. For each cardiac cases, you require 8 to 10 bottles. So this is the reason why blood has to be donated on a regular basis. Because till now, though science has advanced, we do not have a substitute for blood. So till then, we have to continue with blood donation. And we are grateful that we have always been associated with Bhattikar Charitable Trust and Dr. Kautuk and in the past Dr. Ketan was very motivating and mobilizing donors. I still remember and we can still echo the Ketan's voice. Hey, yeah, donate kar rahe, fast. So, and he never questioned me if the donor was different, because we know some organizers, they question the doctor, why can't donate, why, but he never questioned. If you cannot donate, do it increase your HB by vegetables or what dietary. So I hope this association will always continue, and I pledge my full support to Dr. Kautuk, because we have to carry forward Dr. Ketan's vision and mission. So once again, thank you. अमिना वेदिका आणि डायनामिक आमचो होंडा युनिट जो आसा इंडियन रेड क्रॉस त्याचे अध्यक्ष बाब कौतुक भाटीकर इज अ इनर्जेटिक पर्सन, खूप धांवता. भाटीकर चॅरिटेबल ट्रस्टान सुरू केल्ल्या ह्या प्रोग्रामाक आमी सपोर्ट केलो. थंयच्यान नंदनवन रेजिडेंट्स असोसिएशन आमचो हॉल आसा, AC हॉल आसा, तुमी पत्रकारांक बी केन्ना फुकट दिवपाक शकता. थंय आमी ब्लड ऑर्गन डोनेशन अवेरनेस कॅम्प, कित्याक बेश्टेच ऑर्गन लासून उडयतात लोक. ऑर्गन गरज आसता लोकांक मेळचे म्हणून बाब कौतुक भाटीकरान मोहन फाउंडेशन हेचे बरोबर ऑर्गन डोनेशन अवेरनेस कॅम्प आनी 12 एप्रिलाक त्याच बरोबर ब्लड डोनेशन कोलेस्ट्रॉल डायबेट डिटेक्शन कॅम्प आमी केलो. थंय सक्सेसफूल कॅम्प, फूल गर्दी आशिल्ली. त्या नंतर आमी भाटीकार चॅरिटेबल ट्रस्टान परत रायझिंग पॉयंटाच्या ऑफिसान थंय आमी कॅम्प केलो, खांडेपर्यंत केलो. 10 मेक आमचो लास्ट कॅम्प, आमचो प्रोग्राम जालो केतन भाटीकार बरोबर रायझिंग पॉयंटाच्या ऑफिसान. आनी त्या नंतर हो इन्सिडंट जालो 15 मेक. व्हेरी शॉकिंग. दोतोर म्हाका केन्ना म्हणून उलयला आमी दोतोर उलोवपाक कितें आसा, काम करता त्या मनशा कडेन उलोवपाक कांय प्रॉब्लेम आसना न्हू. जो सदांच फिल्डार आसा, लोकां मदीं आसता. म्हणटकीर हें जें काम आसा कौतुक भाटीकार जशें म्हणटा, रगत दोतोर सांगता तशें रगत ही गरज, रगत हें जिवन ना दोतोर. रगत लो जाल्यार तूं गेलो, 4-5 बी जाल्यार तूं गेलो सारको. म्हणून रगत हेमोग्लोबीन वाडोवपाक प्रयत्न करपाक जाय. कौतुक भाटीकाराचो प्रोग्राम जो आहा बाय भाटीकर चॅरिटेबल ट्रस्ट नंदनवन रेजिडेंट्स असोसिएशन, हांव ताका सांगलां की एनी कॅम्प ऑल विल बी फ्री फॉर हिम. की आनी एक वर्स हांव थंय चॅरमॅन आसा. ब्रेस्ट स्कॅनिंग हांव हॅव रिक्वेस्टेड हिम, ब्रेस्ट स्कॅनिंग आमी करचें, सगळो खर्च आमी सॉल्व करतलो. इतलें सांगून सगळ्यांक देव बरें करून म्हणटा. म्हजें नांव सुधीर राऊत, हांव एक्स डेप्युटी सरपंच विलेज पंचायत कुर्ती खांडेपार. म्हाका सांगपाक खूब
उमेद येता की भाटीकर दोतोर आमच्या मदीं ना तरी आसतना ताजें काम जें आशिल्लें तें काम फूल फ्लॅज तो तसो करतालो तितले तरी करपाक पावचें ना पूण जितलें आमचे कडेन जाता तितलें सगळें आमी करपाक प्रयत्न चालू आसा आतां तातूंतलोच एक भाग म्हणजे हो ब्लड डोनेशन कॅम्प भाटीकर चॅरिटेबल ट्रस्ट हांचे वतीन आमी तो करतात त्याच बरोबर प्रत्येक वाठारान प्रत्येक वार्डान एक एरियेन वचोन फॉगिंग चालू आसा डेली आतां जवळ जवळ 7-8 वार्ड आमचे कंप्लीट जाले त्याच बरोबर बाकीची कामां जी केतन भाटीकर आसतना जी करताले म्हणजे तेजें ऑफिस चालू आसून तेज्या ऑफिसान बाकीची जी कामां जी जाताली खंयची स्किमी म्हणा किंवा मागीर ते गृह आधार लाडली लक्ष्मी ह्यो स्किमी सगळ्यो आधार कार्डाचें कितें अपडेशन आसलें जाल्यार वोटींग कार्डां करपाक हें सगळें काम पयलीं भशेनूच चालू आसा तेन्ना लोकां लागीं मागता की ताजो सगळ्यांनी फायदो घेवचो ऑफिस हांगा एक क्लिनिकान आमच्या हांगा बाकीचे कामां चलता मागीर तेजे घरा कडेन जें ऑफिस आसा त्या ऑफिसानूच हें काम चलता तेन्ना नोटबूक डिस्ट्रिब्युशन जें आशिल्लें तेजे खंय वाटपाचें उरलेलें तें सुद्दां आमी कंप्लीट केल्या त्याच बरोबर बाकीचीं जीं कामां कितें कितें तेणें प्लॅन करून दवरला अशे खुबशे कॅम्प जावपाचे आसा ते थोड्या दिसांनी तुमकां सगळें कळटलें प्रत्येक वाठारान एक कॅम्प जातलो ब्लड डोनेशन जावं ते मागीर ECG जावं किंवा आनी कितें कितें तो करतालो हे सगळें आमी करपाचो प्रयत्न करताले तुमचो सगळ्यांचो सपोर्ट आमकां जर आसलो जाल्यार तेजें जें कार्य आशिल्लें तें आमी बरे भशेन सगळे वाठारांनी व्हरपाचो आमी प्रयत्न करतले थँक्यू आज इन मेमरी ऑफ डॉक्टर केतन भाटीकर हो कॅम्प ऑर्गनायज केल्लो आसा आमचे भाटीकर चॅरिटेबल ट्रस्टांनी आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा हो अशे कॅम्प्स आमचे चालूच आसता केतन हे ताजें खूब पॅशनूच आशिल्लें सोशल वर्क आनी हें सगळें करपाचें आनी तेजी इच्छा तेजी हें म्हणून हें फुडें व्हरपाक आमचे डॉक्टर कौतुकान हो हें मशाल म्हणटा तशी हाती घेतलेली आसा आनी ती आमी फुडें व्हरतली केतनाचे आमी केन्नाच विसरपाक शकपाना तेणें चालू केल्लें हें सगळें आनी आतां सगळ्याकूच चालू आसता हें ब्लड डोनेशन म्हणजे तुमकां खबर आसा डोनेट ब्लड अँड सेव लायफ म्हणटात तेन्ना सगळ्यांनी आपलें ब्लड दिवन एक हेजी गरज भागोवची हें मागता तुमचे कडेन हांव आनी हें योगदान करून एक सहभाग आमकां करचो अशें मागणी मागता तेन्ना सगळ्यांनी येवन हांगा ब्लड डोनेट करचें आनी एक बरें योगदान दिवचें आनी हांगा हें केल्ले बद्दल भाटीकर चॅरिटेबल ट्रस्ट तशेंच आमचे दोतोर आनी सगळ्यांचे हांव हांगा आयिल्ले बद्दल देव बरें करूं म्हणटा